बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ तरणाट्यानो, भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, तरणाट्यानो, तुमी म्हजे गोवाई हो आयचो विशय ह्या दुसऱ्या नोवेनांत आमी नियाळटाव. आमचें तरणाटपण पवित्र सभेक आनी समाजाक गरजेचें. पवित्र सभेंत आनी समाजांत बरें करूंक. जें तुज्यान तरणाटो कसो तरणाटी कशी हे घडयेक बरें करूंक जाता हे पिरायेर तें उपरांत जायना. आनी हाका लागून दोनया देवाचो सुकोर सायबीणचो आदार आमच्या तरणाट्यांक मागून घेवया. तांणी आपल्यांत आशिल्लें बळ, गूण आनी सगळें बरेंपण पवित्र सभेच्या, समाजाच्या आनी आमच्या फिरगोजेच्या बरेपणा खातीर घालूंक तांकां दोनया देवाची शक्ती मागून घेवया. तशेंच ह्या नोवेनांत आमी मागतांव फाल्यां आनी सर्से रावतल्या दर एका वांगड्या खातीर, कुटुंबा खातीर. तांचे खातीर मागतना आमा सोमेस्तां खातीर आनी आमचे फिरगोजे खातीर मागुया. आमी हाताक हात घालून सगळे सांगाती रावून बरेपण करूंक ही फिरगोजेंत आमकां देव साणवाय मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवा थंय आनी एकामेका थंय बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून थळान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोंत देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागतां. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत खोर, सोमिया काकलूत खोर, क्रिस्ता काकलूत खोर, क्रिस्ता काकलूत खोर, सोमिया काकलूत खोर. सोमिया काकलूत खोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. आमच्या जण एकल्याच्या गोराव्या खातीर किरीत भाशेन सुकोर सायबणीक फुडें घालून मागुया. आमच्या फिरगोजेंतल्या दर एका तरणाट्याक आमच्या मागण्यांचो तेंको दिवया. घोडी आमची थोडी तरणाटीं वायट रस्त्यार चलतात तांकां बरें जिवीत दी म्हूण मागुया.
काकूत सारा देवा आमी बोस कोत भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या वयचो गुडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या अस्कोतायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या कोठेपणांतले आमकां सुटय म्हूण आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक Amen. चितान देवाचें उतर आयकुया. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेरेमियस हिल्कियाचो पूत यादनिकी गोरोण्यांतलो अनाथोत शारांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. ताची हीं उतरां. सोर्बेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका काडच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायतां तितलेंय तांकां सांग. तांकां भियोव नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुज्या सव्यां आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक, सगल्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडणूकार. आमचो जबाब देवाच्या उतराक, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें म्हणुया. म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुका शरण येता सर्वेस्परा, म्हाका कदींच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्परा म्हजें कोडप सा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें कोडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजें वोंट तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दिसभर तुवें केल्ली सडवण गाजयतलें. देवा म्हज्या तरणे पिरायेर तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पुर्यान तुज्या वचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. बी देवाचें उतर.
आनी जेजू तो वंपी जाका तो मेळटा तो सासणांक तोखता. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. जिवांव पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची वर पोंज आपणा शेतां ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, हे लोकांक खावंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जायत? ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नात. तांच्या शिसां मदल्याकल्यान आंद्रे सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 सुंडे आनी 2 माशळ्यो आसात. पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता? जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें पूण तोच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिन वासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी तीं दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं नये. देखून तांच्यान खावून जातोच जवाच्या पावाचे 5 उंड्याचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली कुणा लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावरेत होच तो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. सासणीक जिवी जोडू कितें करचें? सुर्गी राजान भितर कशें सरचें? देवानी पेल्याचो मोग करूं फावो जातलें तुका सोर्गीचें. Bocani tuj toșen skor, sasnik cimit tuzor. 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 Samaka koń zajto mozo pelo kulmonatlian vicar Jezu kielo Durbol gorje on wasok
भाव तुजो ताकाच पेलो जावं जेजूचो उलो Mocani tuj toshen skór, sasnych dzimych tuzur. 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 Podvimentos gorb dorinaka Seva dium kati tu sornaka Dewa wengen pekoninge tuka Doyal kornyatlan sakshi di taka Mocani tuj toshen skór, sasnych dzimych tuzur. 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 मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी थोरणाट्यानो स्वर्गाराज्यांत भितर सरूंक कित्याची गरज तो व्हिडिओ आमकां दाखयता. ह्या व्हिडिओंत आमी पळयलें जाल्यार सासणीक जिवीत जळूंक पयली वस्त जाय ती म्हणल्यार देवाचो आनी पेल्याचो मोग. दुसरी वस्त जाय ती म्हणल्यार दुर्बळ्यांची, गरजेवंतांची, अस्कोतांची काल्तिकायेन केल्ली सेवा आनी तें देवाक मानवता. हातूंतल्यान आमकां सासणीक जिविताचो रस्तो चलोवंक मेळटा. आनी जेन्ना आमी आनी आमची थोरणाटीं देवाच्या मोगांत रिगून पेल्या थंय मोग दाखयतात, काल्तिकायेन लानविकायेन भरून सेव्या चाकरी करतात, तेन्ना ती स्वर्गाच्या रस्त्यार ह्या संवसारांत चलतात. बाबा भयणीनो, आयचो विशय जावन आसा तरणाट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. साद्या उतरांनी देव दर तरणाट्याक उलो मारता. आपल्या राजाचे नीज, बरे, विस्वाशी, अखंड आनी देखीवंत फाटलावदार जावंक आनी ताच्या बऱ्या जिवितांतल्यान देवाचें राज परगटूंक. हें देवाचें राज परगटूंक बाबा भयणीनो आनी तरणाट्यानो, आयच्या पयल्या वाचपांत देव जेरेमियासाक विचून काडटा. आनी जेरेमियास भियेता, तरतरता आनीक म्हणटा, हांव एक भुरगो, म्हज्यान आजून सारकें उलोवंक जायना. आनी तेन्ना सर्वेस्पर देव ताका सांगता, आवयच्या कुसव्यांत तूं हाका च्या दी, हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो आनी राष्ट्रांचो प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांव एक भुरगो
म्हणू नाका. हांव तुका धाडटां ताचेशी वच आनी हांव तुका फॉर्मायतां तें सांगूंक तें ताका सांग. आनी उपरांत सर्वेस्पोर देव आपलो हात जेरेमियासाक लायता, ताच्या तोंडाक लायता आनी आपलीं उतरां ताच्यान घालता. आमी तर पळयलें जाल्यार हांगासर जेरेमियस निबां दिता, हांव भुरगो उलोवंक जायना, भिरांत दिसता, कळकळो येता. पूण देवाची येवजण देव जाणो. आनी हाका लागून इजेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 55 स्वरांक 8 वळींत आनी उपरांत हीं उतरां आसात. My thoughts are not your thoughts. My words are not your words. It is I, the Lord, who speaks. म्हजीं चिंतनां तुजी चिंतनां न्हय, म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय, उलयता तो सर्वेस्पोर. बाबा भणिनो, देव आमकां सगल्यांक आपयता आपल्या राजाचे गवाय जावंक. अदीक करून आमच्या तरणाट्यांक आपयता तांच्यांत आशिल्लें बळ, तांच्यांत आशिल्ले गूण, तांच्यांत आशिल्ली आपुरबाय ओळखून घेवन देवाच्या राजा खातीर वावरूंक आनी तें विस्तारूंक. शिव वर्तमानांत गेल्या जाल्यार बाबा भणिनो आमी पळयता थंयसर जेजू दोंगरार चडून बसता आनी व्हड उरपोंज जायतो लोक ताचे इश्ट येता तो पळयता आनी म्हणटा, हे लोकांक खावूंक दिवंक खंयचे उंडे घेवंक जायत. आनी शीस म्हणटात, इतलो लोक आसा की 200 दिनार हाचे उंडे देखून हाडले जाल्यार एकल्याक एक कुडको पडचो ना. आनी रोखडोच आंद्रे सिमा पेद्रूचो भाव म्हणटा, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आसात. घडयो भुरगो जायत वाटसूर देखून ताका नांव ना थंयसर, कोण एकल्या भुरग्या लागीं. आनी जेजू म्हणटा, बसयात लोकांक. आनी ते घेता, देवाक दिन वाजता आनीक 5000 वयर लोकांची बूक मारता. बाबा भणिनो, मोगाळ तरणाट्यानो, हो कोण एकलो भुरगो म्हणटा तो कितें करता जायत. कुशे मनान उदार काळजान आपल्याचें दिता. आनीक दुबावना जेजू देवाचो पूत आसा, पूण जेन्ना तो दिता कुशे मनान ते 5 उंडे 2 मासळी मनशाच्या नदरे मुखार भोव थोडें तें भरपूर जाता. साद्या उतरांनी ह्या संवसारांत बरेपण जावंक वी नीड टू कंट्रिब्यूट पॉझिटिव्हली. आमी कुशे मनान उदार काळजान बरें तें दिवची गरज आमकां उणें करून. आनी हें आमच्या तरणाट्यांनी आयज करची गरज. हो कोण एकलो भुरगो म्हणटा तो जायत एक तरणाटो जो फाटीं फुडें पळयना, बोगोर फुडें सरता, आपल्या थंय आसा तें दिवंक. कितें तें 5 उंडे आनी 2 मासळी. घोडी आमी तरणाटी जायत, शिकल्याव जायत, चड शिकल्याव उणें शिकल्याव जायत, चड गुणाची जायत, उण्या गुणाची जायत. रिमेंबर, देव तुमचेर पाती येता. देव तुमचेर पाती येता. कित्याक पाती येता? तुमीच फुडें सरून विलिंगली, होल हार्टेडली, विथ ऑल ह्युमिलिटी कितें आसूं तें दिवंक हे पवित्र सभेच्या देवाच्या राजाच्या बरेपणा खातीर. आनी जेन्ना हांव दितां एक तरणाटो कसो, एक तरणाटी कशी, देव म्हज्या पुरबाय करता आनी तातूंतल्यान वाडयता आनी चडयता. आनी देरफोर हाका लागून आमी आनी आमच्या तरणाट्यांनी पवित्र सभा वाडोवचें मन घेवन
पवित्र सभेक ओकोण करचें मन घेवन पवित्र सभेक सारकी बरी दिशा दिवचें मन घेवन फुडें पावलां मारची गरज आनी हाका लागून आयचो व्हिडियो आमकां सांगता वच आनी तूंय तशेंच कर. आनी त्या व्हिडियोंत आमी पळयलें जाल्यार जो कोण देवाच्या मोगान पेल्याच्या मोगान भरून उदार काळजान खुशे मनान ल्हानविकायेन भरून सेवा चाकरी दुबळ्यांची अस्कोतांची अनाथांची कोण नाशिल्ल्यांची गरजेवंतांची करता तेन्ना हे संवसारांत बरेपण जाता. आनी तें बरेपण करूंक पयली वस्त म्हणल्यार तरणाट्यानो आनी आमकांय बी वी नीड टू कंट्रिब्यूट पॉजिटिवली. कंट्रिब्यूट म्हणटा तेन्ना आमच्या मनांत पयशांचो आदार येता. ताचेवन अदीक तुजें बरें उतर, तुजी उमेद, तुजी उर्बा, तुजी बरी चिंतनां, तुजी बरी दिशा, तुजें बरें जिवीत, तुजे गुण चड गरजेचे. यू कॅन एज अ यूथ मेक अ डिफरन्स. तो भुरगो आकांताक सांपडला थंयसर जेवण काडना. ही गिव्स दोज लोव्स एंड फीश दिता आनी बरेपण घडटा. आनी पवित्र पुस्तक सांगता आयचें वाचप सगळीं जेवून धादोशी जालीं. ही पवित्र सभा आमची वेलसांवची तुजे वरवीं तुज्या तरणाटपणा वरवीं धादोशी जावंक शकता. आनी हाका लागून फाटीं कितें घडलां तें पयस दवरपाची गरज आनी फुडें पॉजिटिवली बरें चिंतून पावलां मारची गरज. ही ती पयली वस्त आयचो विशय म्हजे तुमचे लागीं मागता. दुसरी वस्त म्हणल्यार तरणाट्यानो आमी तरणाट्याने आमी चिंतची गरज. ईच वन ऑफ अस इज अ चॅनल ऑफ गॉड. दर एकलो जावन आसा एक हातियार देवाचें. आमच्यांतल्यान देव आपलें बरेंपण फुडें व्हरता. त्या तरणाट्यांतल्यान 5 उण्या 2 माशळी घेवन जेजू आपलें बरेंपण लोकांक दिता. आनी हाका लागून आय नीड टू चॅनलायज ऑल माय एनर्जीज, ऑल माय टॅलंट्स, ऑल दॅट आय हॅव, मे बी माय टायम फॉर द गूड ऑफ अदर. दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर. तो तरणाटो दवरिना धांपून वो बॅगांत लिपयना पोतयांत लिपयना. ते 5 उण्यान 2 माशळी उक्ते करून दिता. ओपननेस टू गॉड्स वील. देवाचे कुशेक पवित्र सभेच्या मनांक चड गरजेचें. ना तर पवित्र सभा वाडची ना, चडची ना, काला पडटली. आनी हाका लागून देव आमचेर पाती येता. म्हजे तरणे पिरायेर जी परत म्हाका मेळची ना, लेट अस डू समथींग फॉर द गूड ऑफ दीस चर्च एंड फॉर द गूड ऑफ द सोसायटी. पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर, आमचे वेलसांवचे पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर, हे गांवच्या बरेपणा खातीर कितेंय करूंक आयती मनाची जावया. बाबा भणीनो, मोगाळ तरणाट्यानो, उगडास धरुया. वॉट यू कॅन डू नाव यू कॅनॉट डू लिटल लेटॉन. थोड्या वर्सां उपरांत जायना करूंक. आनी हाका लागून तुज्यांतले गूण देवान तुका दिल्यात, देवाच्या बरेपणाक घाल. तुज्यांतली जाणवाय देवान तुका दिल्या, बरेपण करूंक वापूड. तुका देवान जायती शक्ती दिल्या. हात पांय तुजे गोठ केल्यात. जीब तुका दिल्या, कान तुका दिल्यात, दोळे तुका दिल्यात, पांये तुका दिल्यात. बरें काळीज मन दिलां. बरेपण करूंक फुडें सर. चॅनलायज ऑल युअर एनर्जीज, युअर टॅलंट्स फॉर द गूड ऑफ दी अदर. दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर. मोगाळ तरणाट्यानो, बाबा भणीनो, आज तरणाट्या खातीर आमी मागता तेन्ना ओतुमराचे 10 ह्याच म्हयन्यांक 2002 वर्साक काल्लू
अकुतीस हो 15 वर्साच्या तरणाट्याक जो 2006 वर्सांक 15 वर्साच्या पिरायेर मेलो आनी निमणी 14 वर्सां मरना उपरांत ताची कूड कुसूंक ना ताका बिएटिफाय केला ताका सांताचो पावंडो मेळचोच आसा आनी कितें ताणें केलें ताणें हे आपले दाणगे पिरायेर ज्यो सगल्यो युकरिस्टीक मिरेकल्स संवसारांत जाल्ल्यो मिसाच्यो मिलाग्र्यो जाल्ल्यो मिसा वयर त्यो ताणें बाराबर कंपायल्ड केल्यो कॅटलॉग केल्यो आनीक 205 वर्साक ह्यो करून सोंपल्यो ताच्यो आनी 206 वर्साक ल्युकेमिया ब्लड कॅन्सर जावन तो सोंपलो ताका पयलो वेनरेबल केल्लो आतां 10 तारखेर ह्याच म्हयन्याचे ताका पाप साहेबान बिएटिफाय केला आनी उपरांत ताका भाग्यवंत म्हणून आल्ताराचो मान दितल्यात तरणाट्यानो तुमच्यांत आशिल्ली नॉलेज कंप्युटर नॉलेज डिजिटल नॉलेज बरेपणान घालात आनी देव तुमकां पळयता देव हें बरेपण करूंक तुमकां दाखयता आनी हो दाणगो तरणाटो 15 वर्सांचो कार्लो अकुतीस ही वाट आमकां दाखयता तो म्हणटालो ताचें एक सांगणें आसा हे भाशेन युकरिस्ट इज द हायवे टू हेवन पवित्र मिसाची भेट जावन आसा एक हायवे एक रुंद वाट स्वर्गार वचूंक आज तरणाट्यानो जायते फावटी ह्या आमच्या रिलिजियस लायफाचेर आमच्या धर्मीक जिविताचेर फावो तितलो आमी दान मोन फावो तितलें आमी दान मोन दिनात तेन्ना हो तो भाग्यवंत जावचो आसा तो कार्लो अकुतीस आमकां वाट दाखोवं सुकोर सायबिणीन आमच्या तरणाट्यांक आपल्या पुताचे कृपेन भरून हे फिरगोशेंत आपल्या तरणे पिरायेर बरें चिंतूंक बरें उलोवंक आनी बरें करूंक आनी दुसऱ्यांक बरी देख दिवंक आनी नीज जेजूचे गोवाय जावंक आदार करूं आमेन. उबी रावया. आमची मागणी हे वेळार करुया बाबार्थान भरून करुया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटले हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या धर्मीक वडिलांनी आपल्या हातांत आशिल्ले पोरशेक बऱ्या मनान तांची सेवा करूंक आनी अदीक करून भुरग्यां थंय तरणाट्यां थंय आपुरबाय दाखोवन तांकां स्वर्गाचे वाटेन चलोवंक आदार करूंक देवाच्या उतरांतल्यान तांकां बुजवण दिवंक बरी दिशा दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या सरकारान आमच्या तरणाट्यांचो दुरुपयोग करिना जावंक पूण ते घडयेक तांकां पावूंक आनी तांचे खातीर बरेंपण करूंक जायत्यो सहयोग तांकां दिवंक आनी तांणी घेवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांनी आमचे वाडलेलीं तरणाटीं आसात जायते फावटी चड तांची तिका आमी कोत्ता हांव क्रिटिसायज कोत्ता हांव तांचें आशिल्लें बरेंपण वळखून घेवन तें सुदरावंक तांकां आदार करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आज आमच्या तरणाट्यां खातीर मागता हांव तेन्ना
आमच्या गांवच्या तरणाट्यांक राखान सांबाळ बरे जिनसान वाडूय तांच्यांत आशिल्ले गूण पवित्र सभेच्या समाजाच्या बरेपणाक घालूंक तांकां ल्हानविकाय काल्तिकाय दी आनी भलायकी दिवन तांकां आनी आमकां सगल्यांक पाव म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. बापा बोगळा आमचेर तुजी दयाल नदर घाल. आमच्या तरणाट्यांचेर तुजें बेसांव घाल. बऱ्या जिनसान तांकां वाडय. आमचे पवित्र सभेक तांणी सगलो उदारपणान तेंको दिवंक तांच्यांत आशिल्ले गूण बरेपणान घालूंक तांकां नीज भावार्थाचे गवाय कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबा बोनी बापा बेटो बाबा नकारो पेनाका आपल्या काजा सोवे बघू जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखी जिणी देवा खुशी करीसली गो. मोगान बेगोन जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता खुशीन दिता सोबेच मोजे बाबाक वोंगता. जेजू मागता खुशीन दिता सोबेच मोजे बाबाक वोंगता. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या गांवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. उबी रावया. देवा आमच्या मोगाल बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान जावंक निर्मी आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळयेन सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वार मारेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकणटाव तुका वोंड दिताव तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या अंकवारपणाचे वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाशने संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटा. तांचे सांगात आमचे ताळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गावून बाबार्थाचो घोट परगटुया. Gesù bravo, Gesù cibo sama, Gesù gloria ne domo. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुळेन रगत सेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगातींक तिचे पती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुतां सांज जुजे वाज आनी सर खाडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक Amen. आमच्या सर्वंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें बराबर सगलीं करुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळ्ळेंत पडों दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आयच्या आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे परवणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूंक. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमया कारगां दिवया तो आमच्या काळजांनी आयच्या दिसा खातीर, आमच्या जिविता खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर ताका आर्गां दिवया. हो आयचो दीस ताच्या हातांत घालुया. खास ताका आमच्यांनी शेवूंक जायना. आत्मीक वाटेन शेवूंक तयार जावया आनी बाराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर. क्रिस्ताचे रगता म्हाका दादोस कर. नणय म्हाका उदकान कळोवपाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका आयकय. वेगळो हांव सरूंक
कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका पळय तुजें सरशें येवंक तूं म्हाका फरमाय भोगता सांगाती तुका वाखाणच्या आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवंडाराच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. हांकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोंक आनी आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भणिनो आमी परतून कळवणी करता. उपकार मागता आमी तुमचे लागीं सिमितेरींत 2 तारखेर आमी रेंव घालचें न्हय वो टमकल घालचें न्हय वाती पेटोवचें न्हय आनी मेलोल्यांचें फोंड फुलांनी नेटोवचें न्हय. अदीक बरें आनी दयाळ कन्नी म्हणल्यार मेल्ल्यां खातीर मागप हाचेर दान मोन घालुया. बाबा भणिनो चडश्यो वस्तू आमी कोत्ता त्यो लोकांक दाखोवंक रागार जायनाकात. मातशें हाचेर दान मोन घालात आनी हे वाटेन वाडून वचात. देवाचे कृपेन आनी आमच्या मेलोल्यांच्या आदाराक आमच्या मागण्या वरवीं आमी पावुया. दुसरी वस्त म्हणल्यार फाल्यां आमी मागतल्या बेले शाय विहार आनी क्वीन नगर रावतल्या कुटुंबा खातीर आनी वांगड्यां खातीर. देव बरें करूं. Wakanda tuga sobloga Aizami bago gaila Maigal tuže mesa Sugurici saivini Aistuja bayasuri Visvasana yawami Mai ai gamchi magni Sugurici saivini Aistuja bayasuri Visvasana